सुपर टेस्टी चण्यांग अशी पळायची आहे त्यावेळी सोय भजील चण्यांग अशी हुन शिता वयर घालून चण्यांग अशी घालून काल्लोन जेवची टेस्टच पळायची ते भारी लाग जाता स्वर्गಕ್ಕೆ ಮೂರೇ ಗೇಣು म्हणता पळायची हा सुपर असल सिंपल रेसिपी साक मिगल षड्रसा कुकिंग चॅनल तुम पूरा जनाने सब्सक्राइब कोरका आणि लाईक शेअर कमेंट कोरका तुमगेल व्ह्यूज कमेंट सेक्शना भितर शेअर करू विसरू नकाची अति सोय भजील चण्यांग कश करच म्हण पळया हक्क जाऊ का सुको नारलू एक सुको नारलू सोलोन घेवचो घर कಡೆ अश जल्लो नमगेल नारलू ये अशी असल नारळाचे सुक्की नारळाचे उद्दाटून जा खोबरी नाही केल्यारी भारी रुची जाते चण्यांग अशी तक सम त्याल येऊ का मासोल करताना अनेक चण्यांग अशी कसं स्पेशालिटी म्हणा सोय भजील चण्यांग अशीची तो मासोल आम्ही कोरनो एअर टाईट कंटेनरांक घालून दवरल्यारी स म्हयने ताय कांय जायना तशेंच पण नारळ बेतून सोय कंतून घेवची हाक एक मेजरमेंट आसा तेच मेजरमेंट फॉलो केल्यारी भारी एक टेस्टी चण्यांग अशी जाता हांव गॅरंटी दिता तुमकां हे मिगेल मम्मा माल रेसिपी पण हांव एक नारळा सोय तक्का रामनाड मिरसांग एक 22 दुकून 24 मिरसांग घालयत एक होड नारळाचे सोयेक 22 दुकून 24 रामनाड मिरसांग 2 टेबल स्पून उडदा दाळी 1 टेबल स्पून कोथंबरी हे पूरा ಒಟ್ಟು घालचे आणि लो मिडियम फ्लेमार दवरून भाजूचे साधारण एक 20 मिनिटाला वत्ता 20 मिनिट दुखून अर्ध घंटे वत्ता हे भाजून येवच्याक एक लाक गोल्डन ब्राउन कलर भाजून येवका ते सोय भाजून येता जोटूची मिरसांग कोथंबरी उडदा दाळी पुरा भाजून येता ते भाजीतना ताजी एक पोरंबोळास पडायचे सगळे घरां भितर स्प्रेड जाता तितले तोंडा उद्दा येता तेन्ना या ती भाजीलेल्या मी चिके निवतरी पिटी करून घेवचे पिटी करची म्हळ्यार समान मासोलशी उद्दा घालू ना एक बोट उद्दा घालू ना अशी समज अशी तेल सोडका पळायची तेल सोडता अशी नयाची एक वाटून घेऊ काय म्हळ्यार सम पिटी रिपीटेडली ड्राय ग्राइंड केल्यार हे अशी तेल सोडता का हे इतले येवका अशें सोय म्हणजे स म्हयने ताई स्टोर करून दवरया ती तशी मिक्सर आयदन पळयाचे आमी ती कांड दवरका स्टोर करून दवरका म्हण जाल्यार हो मासोलो मिक्सर आयदन ड्राय करका वत्ता दवरून हाका बरशी घालचे जीव कडगी जेव्हा सूर्णू जेव्हा बटाटो एके पुराय असले मिक्स करून घालयत आनी हाका जावका तांबडो चणो धव चण्यात तितले टेस्ट जायना तांबडो चणो 8-10 गंटे तिम्मोन घेवन लायक कोण शिजोवन दवरका समम वाळ लायक शिजूका ते मागीर आतां इतले चिंचांब आमी मसाला घालची न्हय चिंचांबा उद्दा कोळ काण घालच्यो ते देखून एक आवळ्या तितले होड चिंचांब होड आवळ्या तितले चिंचांब काणू ताका इतले हून उद्दा घालून दवरल्यार ताजी कोळ लायक येता आमगे ते भर जीव कडगी आसा तशें देखून हांव जीव कडगी घालून सोय भजील चण्यांग अशें करतांगा आख्खी एक चिकी जुनीशी जावका जीव कडगी मस्त तर न्ही घाल्यार तें उतकळसे जाता रांदय मेळ्ळें ना तें आतां जीव कडगी समा एक 4 खतखत येतना हांव शिजोवन दवरलां हांगा चण ऑलरेडी लायक मोवाळ शिजला चण ते चणाक घालता सोय भजील चण्यांग अशें मासोल केन्नाय हांव नेक्स्ट डे गश करचें जाल्यार फूल दिसूची मासोल करून दवरता ताका पळय तेल हांव दावळ सांगिल्लें पण तुमकां तेल उताय ते पिट्टी करचें पिट्टी करतना तेल आयलो म्हण जाल्यार ती सोय भजील चण्यांग अशी मासोल परफेक्ट जालो म्हण लायक आतां पळय ती आतां हद मीठ आनी घालून हद शिजोवन हांगा रेडी जाला हे हून उद्दाक ते मिक्सर आयदनाक घालून तो मासोल मिक्स करून काडल्यार चण्यांग अशें भितर उग्गी मासोल मिक्स जावन येता नातल्यार तेची केची लम्स अशी जाता ते सोडवान घालूं म्हण वतना जीव कडगी विरता ते देखून चिक्की हून उद्दा घालून बरसून घाल्यार लायक मिक्स जाता तशी पळय आतां चिंचबा कोळ काणूय घालला हांवें तांबडी आमी चिंचांब उदकांत घाला चिंचबा कोळूय घालो पुरा मिक्स केल्लें हें आतां चिक्की आतां पळयतना चिक्की पातळ दिसता कांय व्हडना हाका जीव कडगी घाला मात न्हय मासलाक उडदा दाळ आसा ते मागीर खतखत येवन चिक्की निवतना म्हळ्यार आमी जेवतना सादारण दाट जावन येता तें तितलें पावता घेत पळयका सान उज्जारी सम लायक करून खतखताका लायक करून खतखत येवन जाताना आमगेले चण्यांग अशी हांगा रेडी जाल्ली परंबळी चण्यांग अशी सोय भजील चण्यांग अशी कोणा इश्ट ना सांग्याची आनी हाका जावका एक पण्ण करबेवनी सासम घालून एक पण्ण मस्त तेल घालका म्हण ऑलरेडी रंद एक मसला तेल येयला ते रंद हे भितर आसा थोडे नारलेले तेल हूण कोरून ताका एक करबेवनी सासम पण्ण घाल्यार आमगेले सुपर ड्युपर सोय भजील चण्यांग अशी रेडी जाला हें
ಶಿತ್ತ ಒಟ್ಟು ಇಜತ್ತ ನಾ ಚಪಾತಿ ಇಷ್ಟ ಅಷ್ಟಿಲ್ ಜನ ಚಪಾತಿ ಕೈ ಖಾವೇತ ಖಂಚಾಚೆ ಒಟ್ಟು ಭಾರಿ ಬೆಸ್ಟ್ ಕಾಂಬಿನೇಷನ್ ये आम्ही सान असताना बुंब येशिलीची त्यातनं मिगेल मम्मान मिगेल अम्माक त्यातनं CPC पार्सल सर्वीस म्हूण आशिल्लें हांग गांवां सुकून आमकां व्हडले व्हडले कंटेनर भितर 5 नारळाचे 6 नारळाचे पुराय चण्यांक अशीच मसालो करून पेटोवचो आशिल्लो म्हाका आतां उडगास आसा मिगेल मम्माल रेसिपी तुम्ही पूर्ण जण ट्राय करून पळयाची कितले लायक जात म्हणून पळा तें शिता वयर घालून हुना हुना शितार चण्यांक अशें जेवतन आसचेस पळयाची तें एक टेस्ट मम्माल उडगास येता तुमगेले व्ह्यूज कमेंट सेक्शनात शेअर करूं विसरू नकाची थँक्यू फॉर वॉचिंग